Bagian kusaचे कुर्वे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया किती जकावंक फो झाले हालेलुया तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया कित्याक सुमी खरोच जीवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोन्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुम्ही दया केले त्याच्यामुळे अंकार मरी फात ससनाच्या जिनेसो संतोष आमकाला बसो कर म्हणून आम्ही मागता त्याच ख्रिस्ताच्या समय मरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या मुजरण्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुझे दबेन मुझे मोतूस वाडाय म्हाका राख सांभाळ सलय आमेन. आमचे पप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊन तुझे राज येऊन तुझी कशी सरकार जाता तशीच या संसारात जाऊन आमचो दिसपडतो ग्रास आमकादी आणि आम्ही आमचे चुकलेले आंबुक्षिता तशी आमची पदका बगोस आणि आमका ताणे पडो दिनाका पूर्ण वाईटांतले आमका निवार. बरे कृपेन भरलेले समितीचे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा प्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले समितीचे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा प्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले समितीचे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा प्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. या सकाळीच्या वेळार या सणवारच्या दिसा देवाक आज आम्ही अर्घ दिव्या फांत्या फरार या सकाळचे उठून आम्ही ताचे उतार आज हांगा आयकूंक तयार जालात. ताचे उतार या सकाळच्या वेळार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की Psalm 91 verse 9 कित्याक सर्वीस पर तुजो आसरो. आज या सणवारच्या दिसा तसो सर्वेस पर तुजो आसरो परतूर म्हणटा परमोन्न देव तुवें तुजे कोटे करून घेतलाय त्या खातीर वर्श्ट्यान कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. कसलेंच वायट येता म्हणून तूं चिंतून आसाय भियोन आसाय घाबरून आसाय आज कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. भियानाकात आमच्या दोळ्यांतले दुखां गळटे आसा जावं फुरो कश्ट आमच्या माथ्यार आयिल्ल्या बरें दिसता जावं फुरो कश्टांतल्यान आमकां जैत दितलो जेजू आमच्या सांगात आसा. उतार म्हणटा की कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना. मारीची पिडा जावं फुरो कठीण मारेकार कश्ट अस्कत काय असमाधानाचे सांकळ्यो तुज्या दारा लागीं पावची ना. केदळा परमोन्नत देवाक तुवें तुजो आसरो करून घेवंक जाय. उतार म्हणटा की परमोन्नत देवाक तुवें तुजे कोटे करून घेतलाय त्या खातीर कसलेंच मारेकार पिडा वायट तुजेर येवचें ना. तुका राखतलो देव तुज्या सांगात आसा. तुका सांबाळतलो देव तुज्या सांगात आसा. तुका आदार दितलो देव तुज्या सांगात आसा. तो विस्वासी आनी विस्वासी जावन आसा. त्या खातीर आयच्या सकाळच्या वेळार आमचे जिवीत त्या देवाच्या हातान समर्पण दिवया. म्हज्या मोगचेनो आज जाणवाय खातीर मागया आमी विशेष रितीन सोम्या जाणवायच्या आत्म्याक मुझे धाड. आज जाणवाय म्हाका दी. कोणाले वेव्हार करता आसतना जावं फुरो कोणा टोकन दिवंक वता आसतना जावं फुरो खंयचे गरजेक वता आसतना आज जाणवायचो आत्मो आमचे देवन येवं दी. तो आत्मो आमकां सगळें शिकयतलो. ह्या गायनाद्वारी जेजूक आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासया. मागया वेळार प्रत्येक तरेन सकाळच्या वेळार जाता जाल्यार आमचे हात आमी उक्ते दवरया. देवाच्या पवित्र आत्म्या ह्या सकाळच्या आमच्या देवाने आयचो दीस चलून व्हरूंक आमकां कृपा बोड सकत लाभय. सर्गीच्या आत्म्या आमचे देवने मोगाच्या आत्म्या आमचे देवने प्रत्येक तरेन तुजी सकत आज अनुभव करून कृपा लाभय. पवित्र आत्म्या आवाज कर. Acts of Apostles chapter 1 verse 8 तुमकां बळ मेळटलें. मोगाच्या आत्म्या दैवीक आत्म्या म्हजे देवाने म्हणून जण एकले म्हणया वेळार देवाच्या पवित्र
पवित्रात्म्या आमचे देवोने, देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवोने, म्हज्या गांवाचेर, म्हज्या बायलेचेर, म्हज्या भुरग्यांचेर, म्हज्या सगळ्या भाव भयणांचेर, म्हज्या सोसायटीचेर, हांवें रावच्या घराचेर, कुटुंबाच्या सान्यांचेर नितळ कर, नितळ निर्मळ कर, निर्मळ पवित्र कर, कृपेन बोर, देवाच्या पवित्र आत्म्या, देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवो ये. या वेळा खंयच्या कश्टान सांपडला, आमच्या घरात कोणी हांतुळणार आसा ती, पिडेन आसा ती, आमी दुखां कळोन आसा ती, गांवचिणी भोगोन आसात गी, खंयच्याय कश्टाक सांपडल्या आमगे आमी सुमया. आज तुज्या आत्म्यान आमकां भर सुमया, बापाच्या आत्म्या, जेजून बसयल्ल्या पवित्र आत्म्या आमचे देवोनी, आमच्या काळजांत दूख भरोन आसा गी, गांवचिणी हिरारे आमच्या जैत व्हरून आसा गी. मोगाच्या आत्म्या सलवण येताना आमकां नितळ कर, वायट तर आमकां बचाव कर म्हणून देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजेर देवने म्हणून मागया. देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजेर देवो ये. देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजेर देवो ये. आज म्हाका नितळ कर, नितळ कर, म्हाका तू निर्मळ कर, म्हाका तू पवित्र कर, म्हाका तू कृपेन भर, देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजेर देवो ये. त्या दैवीक सत्तेच्या आत्म्याक आज आमी अनुभव करया, ताची कृपा आमी अनुभव करया. तशेंच हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आपुरबायेन आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव रुनिशा मुर्डेश्वर थावनो. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हाका 2 दिसां फाटीं मस्त कानांत दूख आनी सिरकी मारूंक लागली. राती न्हीद पडूंक ना. मस्त चीड जावंक लागली दूख. म्हाका कितें करचें म्हूण कळोंक ना. हांव मटतकेरी 2 दिसांची करिज्मातीक रितीर गेलें. थंय ब्रदर प्रकाशान आराधना टायमार तुमकां कितें पिडें आसल्यार तुमी म्हाका सक्रामेता लागीं म्हूण हें देवाचें उतर सांगलें. तें उतर जावन आसा, सर्वेस्परा म्हाका बरो कर. हें उतर हांव रिपीट करीत आसलें. ताचे नंतर म्हजे कानाचें दूख आनी सिरकी मारची रावली. आनीक ही सर उपकार म्हाका धन्या देवा पासत लाभल्यात. हांव धन्या देवा काळजांत अर्गां दितां. तशेंच म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाक देवाची विंचणार आशिर्वादां मागतां. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस. आमेन. हांव लोना खोडयाळतान उलयतां. पयल्यान पयलें म्हाका देवान दिल्ल्या सर्व उपकारांक काळजांत हांव अर्गां दितां. हांव मुस्त तेंप तावन डिवायन मर्सी मागणें आयकोन आसा. फाटल्या 1.5 म्हयन्यांत हांव युट्रस प्रॉब्लेमा वरवीं सफर जावन आसली. ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सीक पेटिशन धाडिल्लें. तांणी म्हाका साम 46 वर्सेस 1, 40 वर्सेस 13, 30 वर्सेस 2 आनी 121 वर्सेस 7 वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव केदाळ्ळें म्हणटली. म्हजो देव म्हाका खंडीत निराशे जावंक सोडचो ना म्हणलो बरवसो म्हाका आशिल्लो. 2 फावटीं डॉक्टरान बायोप्सी टेस्ट धाडलें, पूण दोनूय फावटीं म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. येदें व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. तशेंच म्हजे पासत मागल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक, ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक
सर्व येजाकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तुमचे कुटाम दराळ आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण जेजू लागीं मागता. हे मागणें मुखारसून व्हरूंक देव तुमकां सर्वांक दैवीक बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण मागता. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, महिमा जेजू. प्रेज द लॉर्ड. ह्या सकाळच्या वेळार 5 बासवणी आमी जण एकले सांगात उसार्याने म्हणया. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26. पण म्हजे नवी बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो, तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13. साताचो पवित्र आत्मो आयल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण साताक व्हरून पायतलो. साम चॅप्टर 51 वर्स 10. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा, एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर घाल. जकारिया चॅप्टर 12 वर्स 10. पण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासाचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मा वतलो. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 1 वर्स 8. पण तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. ह्या सकाळीच्या वेळा त्या सुमेचे सकत पदवे मागून घेवन आनी एक 2 टेस्टमनी आमी आयकूं ह्या वेळार. हांव एरिक डायस दांडेलींतल्यान उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशितां. पयले सुवातेर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां कित्याक ताणें म्हजेर केल्ल्या उपकारा खातीर. हांवें म्हजे जॉबा खातीर ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जेरेमिया 32 वर्स 17 आनी किर्तन 128 वर्स 2 दिले. ते हांवें सकाळीं दनपारां आनी राती मागण्या वेळार रिपीट करनासलो. हे म्हजे मागणे देवान आयकले आनी म्हाका एक बरें जॉब फावो जाला. इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां आनी म्हजे पासत मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव बरें मागतां. तांचे मिसाव कामान बऱ्या रितीन मुंदरसून व्हरूंक म्हूण मागतां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विनोद. हांव कुडयाळतल्यान उलयतां. कोरोना निमती म्हजें काम केलें. तेदोळ हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें वर्ड ऑफ गॉड हांव सकाळीं सांजे सांगता आसतना देवान म्हाका एक बरें काम फावो केलें. हें काम फावो केल्ल्या धन्य देवाक आनी म्हज्या जिवितांत बरेंपण केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशकांच्या टिमाक बरें मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाच्यान एक मोठे एक उतार ह्या शनिवारच्या दिसाक आमी नियाळ करया. पळय, जाकोबाच्या पत्रांत 1:5 जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 5. पण तुमच्या मध्ये कोणी जाणवाय ना जाल्यार तो देवा लागीं मागूं जाणवाय. म्हज्या मोगाच्यान उरल्यान पुरो आमी फास्ट आसा. धडापटी अशें आमी कश्टाक सांपडल्या की आमकांच कळीत ना. किंग सॉलोमन पळय, सलमाव राय देवा लागीं हर एका दीस सकाळीं देवा लागीं तो मागता, देवा तुवें दिल्ली पर्जा चलोवंक म्हाका जाणवाय दी. आज म्हाका जाणवायची गरज आसा तुज्या पर्जेक चलोवंक. हर एक सकाळीं मागूंक जाय म्हज्या मोगाच्यान, देवा हे कुटाम तुवें म्हाका दिलाय, म्हजे बायल, म्हजो घोव, म्हजी भुरगीं तुवें म्हाका दिले. हर एक दिसा हे कुटाम चलोवंक म्हाका जाणवाय दी. नाजाल्यार कितें जाता, आमी जगान पडटा, लॉसाक सांपडटा. थोड्यापटी अशें ब्लायंड जाता की लाखांनी कितलोय लोक म्हज्या मोगाचे एवरी डे हांव ही घडी सांगता आसा. बँटर थोडी जावन सोदून मेळोंक येवन आसात म्हज्या मोगाचे न्हू. कित्याक म्हणल्यार ब्रदर आमच्या लाखांनी लॉस जावन गेले. हांवें सर खंत करची सोडा. खंत करून तुमची भलायकी पाड करना नाकात. कित्याक म्हणलें आतां दिवन जाला, तो फोन उखलना, जावं फुरो तो धांवन गेला, जावं फुरो वय जाल्यार देव तुमकां सोडना. तो खंय तर म्हणी आदार दिता. तुम्ही खंत कर, तुमचे जिवीत पिडार करून पाड करून नाकात. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज सांगा म्हणटा की देवाचे उतार, पण तुमच्या मध्ये कोणाकी जाणवाय ना जाल्यार तो देवा लागीं मागो. तो कोणा लागीं मागो? देवा लागीं मागो. सोम्या हांवें कितें करचें? केदाळे हांवें परतून म्हणचें, हांवें खंयची सलाह विचारूंक जाय? देवा लागीं सलाह विचारा. कित्याक हो बूक प्रॉमीस जावन आसा. प्रॉमीस बसवणी हर एक वेळा हांव म्हणटा आसा. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचेर हांवें ह्या बायबलांत कितली गणितां पळोवन आसा. हांव जेन्ना थोडी गणितां जेजून केल्ली, देवान बसयल्ली, त्या सुवातेर जाल्ली गणितां पळयत आसतना स्वयं देव थंय काम करता.
स्वयं झिजून केला तर आमी कित्याक कावचोंक जाय, कित्याक आमी दुबावूंक जाय? आमचो देव बळवंत, आमचो देव काकुतीचो देव, आमचो देव आमकां सांडचे तसलो सोडचे तसलो देव न्हय, आमचो देव आमकां सकयल घालचे तसलो देव न्हय, आमचो देव आमकां राखचे तसलो. कित्याक आमचो देव मनशा कुळाचो मोग करता. हे उडास दवरया, मनशा कुळाचो मोग करता. त्या खातीर ताच्या पुता जेजू धाडले मात्र न्हय, जेजू आमचे सगळे उणेपण त्या कालवारीचेर घेतला, त्या कालवारीचेर घेतला, त्या कालवारीचेर घेतला. ह्या सगळ्या जाणवाय अस्कत काय सांपणचे न्हय, जाणवाय मागया. सम्या म्हज्या भुरग्याक कितें करचें जाणवाय दी म्हाका, म्हज्या पुताक, म्हज्या दुवेक, म्हज्या बायलेक, म्हज्या गांवाक कशें चलोवचें म्हाका जाणवाय दी. आजो बिजनेस चालू करीत जाणवाय दी. कित्याक फसवून पडटा आसा आमी, फसवून पडटा आसा. कोणी आमकां आशा दाखयता, लालचपण दाखयता, आमी फटवून पडटे आसा. देवसराक जाय आमी त्या आशेन भुलोवन आज रडोन बसायचे आनी पिडा वाडयची, देवातून पयस वचचे म्हणून ही देवसराची मांडावळ. देवाची मांडावळ बिलकुल ती न्हय, न्हय. देवाची मांडावळ आमी जण एकलें उदार घाते पावचे. ताच्या भुरग्यांच्या दोळ्यांतल्या दुकां गळोवन वचो, ताच्या भुरग्यांनी खंती बरीत मुस्कार करून बसून वचो. ही देवाची मांडावळ. म्हज्या बरो देव बरें तें तो करता, वायट देवसार वायट ते करते आसता. ते ताचें काम जावन आसा. कित्याक हांव आयकता की घडिता रियली म्हज्या मोगाच्यान दोळ्यांत दुकां येतात. आज पळया, त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान आमी देवा सांगात रावूंक जाय, आमी देवा सांगात रावूंक जाय. आज पळया परतून, पण तुमच्या मदें कोणाकी जाणवाय ना जाल्यार तो देवा लागीं मागो. देव समेस्त मनशाक, पळया परतून, देव समेस्त मनशाक उपगान आसतना उदारपणी दिता जाल्ल्यान तांकांय तो दितालो. उदारपणी. तुम्ही जाणवाय विचारले, सालमावराय जाणवाय विचारली, सालमावराय तुवें सालमाव तुवें जाणवाय विचारले, म्हज्या परजेक चलो हांव तुका जाणवाय दिता, घे आनी वच. अशें देवान म्हणूंकच ना, म्हणूंकच ना. देव म्हणा लागलो की सालमाव तुवें जाणवाय विचारली म्हज्या लागीं, तुवें भांगार विचार येतले, ग्रेस काय सर येतले, वज्र विसर येतले, रुपये विसर येत असते, जाय जाल्ले विसर येत असते. कित्याक म्हजी परज चलोवन तो गरज आसा. जाय जाल्यार विसर तुवें कांय विसरूं न्हय की हांव असली जाणवाय तुका दिता की ही जाणवाय येदो मातशें कोणा दिवना आनी दिवं सोयना. आनी अशी ताजें सांगता ग्रेस काय दितालो की तूं चिंतूंक पडटलोय. देवान उदंड मापान ताका ग्रेस काय दिली आनी उदंड मापान जाणवाय दिली. थंय कोण विजीट करताली सगळे चिंतताली, राय राणी परत चिंतताली की कसले देवान तुका वैभव दिला. म्हज्या मोगाच्यान त्या खातीर आमी देवा लागीं जाणवाय मागया, जाणवाय. आज आमचो दीस चलोवन व्हरूंक, आमचो फुडार चलोवन व्हरूंक, आमची जिबीत मुखार वचची. जावं फुरो खंय तुमी काम करतात, जावं फुरो ऑफिसांत, एका जमतेन, जावं फुरो फिरगस कुटुंबांत, जावं फुरो खंय तुमी काम करतात. आज जाणवाय म्हाका, जाणवायचे देणे तुमकां खालतीकपणां हाडपा वयता. जाणवायचे देणे आसल्या जाग्यार तो उदरगते पावयता. जाणवायचे देणे कांयच नातल्या थंय तुका परतून रेस करता. म्हाका देवा जाणवायन म्हाका परतून पळया वर्स 6. पूण कसलोच दुबाव करिनासतना भावार्थान तो मागूं, कसलेंच दुबाव करिनासतना भावार्थान तो मागूं. कित्याक खंयच्यान मागूं? भावार्थान तो मागूं. पळया परतून म्हणटा की भावार्थान तो मागूं. कित्याक जो कोण दुबाव करता तो वाऱ्यान हालता दोलता तसल्या दर्याच्या लाराबरी तसल्या दोड्या मनशाच्या आनी चंचल सालीच्या मनशान सोम्येतावन आपणाक कांयच मेळात म्हूण चिंचे नाका. आज परतून देवाची तर म्हणटा की तुमी दोड्या मनाची जायनाका, थोडे दोड्या मनाची जायनाका. थोड्या फुडें मागता सकाळी दनपरां सांजे पुरा मागणें आयकता लास्ट म्हणटा देवान कांयच दिवना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. देवान म्हाका कित्याक सोण सोडला, देव कित्याक म्हज्या मागणें आयकना, हांवें कितें केलां, कितलीं सवालां. त्या खातीर म्हणटा की तसल्या दोड्या मनशाच्या आनी चंचल सालीच्या मनशान सोम्येतान आपणाक कांयच मेळात म्हूण चिंचे नाका. कित्याक म्हणटा की वर्स 7 पळया, वर्स 7. पूण कसलोच दुबाव करिनासतना भावार्थान तो मागूं. कित्याक जो कोण दुबाव करता तो वाऱ्यान हालताल धलतल्या तसल्या दर्याच्या लाराबरी जावन आसता. परतून पळया म्हज्या मोगाच्यान देवाची उतर आज म्हळ्यार विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7.
हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जाणवायचो आत्मा म्हजेशी येयलो. खंयचो आत्मा म्हजेशी येयलो? जाणवायचो आत्मा. खंयचो आत्मा? खंयचो आत्मा? आमी फेंताकोस्त फाल्यां फेंताकोस्ताचें फेस्त पाराप जावन आसा. दनपार युट्यूबार लायव्हार सगळ्या गरजे खातीर मागताले. पवित्र वर्त्या सक्तेत मागताले हांव. हार सगळ्यांक फाल्यांची दनपारची लिंक धाडा. एक नवें फेंताकोस्त आमी फाल्यां दनपार सांगात म्हणून मागोवंक जाय म्हज्या मोगाचें न्हू. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचें न्हू. फाल्यां दनपार विशेष मागणें ह्या जाग्यार आमी सांगात म्हणून फाल्यां हर एका भावनेची पवित्र दैवी सगळं देवनाचें चित्र मात्र न्ही. हर एक गरजे खातीर, कश्टा खातीर, दुखा खातीर, कावची आनी भिरांती खातीर, विशेष ते पिडेस्ता खातीर आमी मागतले. फाल्यांचे लिंक एकामेका धाडा. आयताराच्या थोड्या पटी जायते पण उणें आसता. फाल्यां तुमी एकामेकाक सांगूंक जाय म्हज्या मोगाचें न्हू. पळया विजडम चॅप्टर 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी. हांव विनंती केली आनी जाणवायचो आत्मा म्हजेशी येयलो. कोणाचो आत्मा? जाणवायचो आत्मा. कोणाचो आत्मा? जाणवायचो आत्मा. त्या दिसा शनिवारा मागोवंक जाय. येसू म्या जाणवायन म्हाका बोर. एवरी मॉर्निंग एवरी सकाळी आमी जाणवाय मागून घेवंक जाय. परतून पळया प्रवर्ब चॅप्टर 1:33. प्रवर्ब चॅप्टर 1:33. पूण जो कोण म्हजें आयकता तो सुरक्षीत रावतलो. वायटा भियेन आसतना तो समाधानान जियेतलो. जो कोण म्हजें आयकता तो सुरक्षीत रावतलो. वायटा भियेन आसतना तो समाधानान जियेतलो. समाधान आज त्या जेजू तुजें समाधान दिसान दीस आमी अनुभव करया. परतो प्रवर्ब चॅप्टर 10:11-13. प्रामाणीक मनशाचें तोंड जिविताची झर, पूण नश्ट्या मनशाचें तोंड जुलूम आपोवन दवरता. द्वेश झगडे साळयता, पूण मोग सगळे अपराध दमता. बुद्धवंताच्या वंटाचेर जाणवाय पळोवंक मेळटा, पूण मुर्खाच्या पाठीक बेतस योग्य. पळया बुद्धवंताच्या वंटाचेर जाणवाय पळोवंक मेळटा. जाणवाय पळोवंक मेळटा. त्या खातीर आज मागव्या जाणवायेच्या आत्म्या मोचेर ये. म्हाका जाणवायेन भर, म्हाका तुज्या पदवेन भर, तुज्या सक्त्यान भर म्हणून मागया. एक घडी भर आमचो हात आमच्या हाळजार दवरया आनी दोळे धांपया आनी मागया. मोगाळा जेजू ह्या सकाळच्या वेळा आज तुला जाणवा हांवें मागता हांव जेजू. तुजो आदार, तुजी कृपा ह्या सकाळच्या वेळा मागून घेता हांव. तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर, अभिषेक कर, आशिर्वादीत कर. सगळ्या बंदखणीत आमकां सुटकाला पळय, सगळ्या बंदखणीत आमकां सुटकाला पळय. तुज्या स्पिरितान आमकां भर म्हज्या जेजू. जेजू आज आसता आयसीयूंत व्हेंटिलेटर मरण चितणी लास्ट स्टेजीर आज पिडेन वळवळटल्या जण एकल्या तुज्या भुरग्यांक राखून भर जेजू. काकळूत कर जेजू. दयाळ दिश्टाय जेजू. तुज्या स्पिरितान भर जेजू. जेजू आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, आज कोण भायल्या वचून ट्रायक चिंतून आसा, विजाची समस्या आसा, इंटरव्यू दिवन आसा, हे जण एकल्यान तुज्या कृपेन भर, तुज्या पदव्यान भर, तुज्या सक्त्यान भर. जण एकल्यान आशिर्वादीत कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरे अनाउन्समेंट हांव तुमच्या मुखार दवरता. आज ओर्लाम चर्च, ओर्लाम मलाड ओर्लाम सांजेर 8 ते 10 वरां पर्यंत अर्गा वांकणी विशेष रितीन पवित्र आत्म्याच्या मागणे आनी पिडेस्तां खातीर मागणे, भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर विशेष रितीचे मागणे आसता. त्या खातीर सुखय नासतना जण एकलीं आज सांजेर 8 ते 10 जण एकलीं येया. त्या दिसा मलाड जावं फ्रॉम बोरिविली जावं फ्रॉम मिरा रोड वॉट त्या सुवात खंय आसात तुमच्या भुरग्यांक प्रत्येक तरान घेवन या. विशेष रितीन भुरग्यां खातीर मागणें आसतले. सुकाय नासतना पिडे आसतना विशेष मागणें आसतलें. सुकाय नासतना बॉम्बेची मलाड आज सगळी त्या सुवात हजर जावया आनी मागया आमी. तशेंच म्हज्या फाल्यां विशेष 3 ते 4 हांगा ह्या जागा आसतले दुसरे विशेष मागणें आसतलें पिडे आसतना खातीर आनी हर एक गरजे खातीर विंगड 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 खातीर मागतले हांव. सुकाय नासतना फाल्यां तावन जण एकलीं हांगा फाल्यां 3 ते 4 लायव्हाक जण एकले हजर जाया. तशेंच सोमारा थावन म्हज्या मोगाचें न्हू जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे मागणें, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे आनी काकुतीचो तेस विशेष आराधन आमी सोमारा थावन मांडून हाडटले हांव. सुकाय नासतना जण एकली ह्या मांडावळेक तुमी हजर जाया. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. आमेन. म्हजें नांव मारिया. हांव बॉम्बेसान उलयतां. हांव म्हज्या नेबर भावाची निकोलासाची टेस्टिमनी दितां. ताका गेल्या म्हयन्याक फेब्रुवारीचे 7 तारखेर अस्थमाचो एटॅक येवन ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केलो. ते वेळार डॉक्टरांनी ताका एकदम सिरियस कंडिशन आहा म्हूण सांगलें.
तेच वेळार आमकां इतली भिरांत दिसली. ते उपरांत हांवें ब्रादर प्रकाशाक हे भावा पासत मागून पेटिशन धाडलें. ब्रादर प्रकाशान म्हाका देवाचें उतर धाडलें. तें हांव सदांच वाचतालीं आनी हे भावा पासून मागतालीं. मोगाळा जेजू हो भाव आजून पासून कसल्या पातकान आहा जाल्यार ताची सगळीं पातकां बोगूस. आनी जेजू तुका कशी जाल्यार हे भावाक तुवें बरो करून एक नवें जिवीत दिवंक येता. जेजून आमचें मागणें आयकलें आनी भावाक बरें नवें जिवीत दिलें. तो आतां एकदम बरो जावन घरा आयला. इतलें व्हडलें मिरिकल केल्ल्या ह्या जेजूक हांव काळजांतल्यान आर्गां आनी दिनवासता. आनी हें देवाचें उतर आमकां दिल्लें ब्रादर प्रकाशाक आनी सगल्या डिवायन मर्सीच्या ग्रुपाक हांव काळजांतल्यान आर्गां आनी दिनवासता. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव जुविता बँगलोरतावन. हांव म्हज्या भावाच्या तर्फेन टेस्टिमनी दिवन आसा. म्हज्या भावान 2020 मार्चांत एक बिझनस प्लॅन केल्लें आनी एग्रीमेंटा प्रकार एप्रील 2020 शॉप ओपन जावंक जाय आशिल्लें. पूण एक ना एक आडखळी येवनूच आशिल्ल्यो आनी शॉप ओपन करूंक जावंक ना. म्हज्या भावान इल्लें लोन काडिल्लें आनी एग्रीमेंटा प्रकार ताणें कामाच्या जनांकिकान गेल्लें आनी तांचो सॅलरी स्टार्ट जाल्लो. सो तो ताच्या हातांतले पयशे घालना म्हणले बरी हें पुरा मॅनेज करनासलो. ह्या पुरा कारणा खातीर आमच्या घरांत एका तराचें टेन्शनाचो वातावरण आशिल्लो. लास्ट ऑक्टोबर 2021 हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपाक कॉल केल्लें आमच्या ह्या इंटेन्शना खातीर मागूंक आनी तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें आनी आमी तें रिपीट करनत आशिल्ल्या. आनी देवाच्या दयेन आनी बेसांवांनी डिसेंबर 1st विकांत शॉप ओपन जालें. आमी चिंतिल्ल्याचें की चड तरान म्हणले परी पुराय अरेंजमेंट जाली आनी आज तें शॉप बऱ्या तरान चलोवन आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. I'm from Udupi. I would like to give a testimony about my dad. 6th of March, my dad met with an accident. He was hit by a car and he had severe injuries in his head. It was cut open. There was too much bleeding and he was immediately taken to the hospitals by the locals. By then, my auntie had sent a petition to Divine Mercy and we received word of God. We kept repeating them throughout while he was going through his test, CT scan. And late evening we got all the tests were normal, and within like 24 hours he was even shifted to a ward from ICU. We are very grateful for this huge miracle happen in our life with prayers from everyone, and grateful for Divine Mercy for always being a hope in dark times. Thank you for this wonderful miracle, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. हांव देवान म्हज्या जिणेंत गेल्या विचित्राची साक्ष दिवंक आशेतां. हांव सबार तेंपातावन कामाच्या सोदनेर आसली. म्हाका लायसन्स इश्यूज आशिल्ले वरवीं काम मेळनासलें. ते दाळा म्हज्या भयणीन म्हाका डिवायन मर्सीचें लिंक फॉरवर्ड केलें आनी हांव मागणें अटेंड सदांय करतलीं. हांवें ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. तांणी म्हाका साम 91 वर्स 15 आनी साम 121 वर्स 2 and 3 उसारूंक सांगलें. हांव सदांय भावार्थान उसारतलीं. एका म्हयन्यान म्हजें लायसन्स प्रॉब्लेम सॉल्व जावन म्हाका काम मेळ्ळें. तशेंच हांवें एग्जाम दिली आनी हांव फर्स्ट अटेम्प्टांतूच पास जाली. हें मात्र न्हय, देवान म्हज्या जिणेंत सबार रितींनी ताचो आदार म्हाका फावो केला. पदवीदार देवाक जावं अर्गां स्तुती होगळाप महिमा ससनाच्या ससनाक. डिवायन मर्सीच्या हर एक संद्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांकां तांच्या मिसावांत हांव बरें मागतां. थँक्यू.